हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आसा? सगळी बरी आहा. हांव आनी बाबा उठला आनी बाबा तेशी आहा, मेफी कडेन आहा. सो हिणे बेगीन काम करता. राती रोप धुलोलो हांवें. रोप धुलोलो, सो बाबा घेवन मागीर गेलो. सो बाबा घेवन मागीर रोप सुकोवंक घायला. बाबागे ब्लँकेट हांवें फुकोक घालून दवरल्या आनी तुवाले मिशनान आहा, जातोले आतां. आनी कचऱ्या उज घालूंक वयता आतां. सकाळचो बरो जाता, सांजचो मागीर लोक वॉकिंगा बाहीन येताय न्हू, बरें दिसना तेंचे उची पेंपरां उज घालपाक. सो आतां पेंपरां उज घालता मेफी कडेन आसतना आनी मागीर रांदता. ओके, आनी तुमकां मागीर मेळटा. तुवाले. आयज मॅफीन पेंपरा उज घालून येयल तो आनी आतां आमी घाल भायले आयले. तो मस्तो हांवें दार बंद केलोलें. आमगे खिडकी आहलो न्हू, तेका लागून हांवें खिडकी काडलोली दाराची आनी ते हें कयलो, दुसरें लॉक आयलो. ते आतां दार ओपन केला, दितो गेला. थिंगा आमगे लायटीचे प्लग रुमाचे सकयल आहाय. दितो गेला आनी राव बसला आनी आतां आनी परतून भायर येयला आनी दार बंद केला. भितर लॉक बी जालें जाल्यार ऑटोमॅटीक न्हू तें. आतां रोटा तापयलें म्हणून. चोय, आतां भितर हाडला. चोय, आतां भायल्यान हाडलो न्हू, वतान गरम जाता थंय. पुटींग काडून गरम जाता न्हू तेका. एसी संवय, घरा बी एसी कडेन आसता न्हू तो थोंड. आतां गरम जाता थंय मामा आपल्या एसी हाड आनी काटून लाय. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. आदोन दवरला, मागीर परतून येता. इंग्लिकांनी एक ल्हान दिता. आमी गेलेली सांजची भायल्यान, बेश्टी ओल्त मारल्यान मॅफीक म्हणल्यार बेश्टी ओल्ता व्हर आमकां. हांव आनी बाबा आनी तो बायकीन वचोन येयले. कुकुली गेलेली, सो भेंडे हाडलेले. सो आतां भेंड्याचे सोलांतले करून दवरला. दाखयता तुमकां. भेंड्याचे सोलांतले करून दवरला हांगा. सो आतां हेटा राती कोडे कितू टायम जाले? 10:30 जाले की चिकन. बाबाक थोडोसो पुलाव करता, भेंड्याचे सोलांतले, तिडकी मिरकी भाजी. आनी बाबाक इल्लो पुलाव सेपरेट करता थोडोसो. थोडो लेपो. आयजूय मेफीन लेपो हाडला. ताका सांगलो लेपो हाड म्हूण. सो लेपो हाडला. बाब खावपा सोदता लेपो. सो हेका हें लावन दवरता, मीठ बी. ओके, मागीर मेळटा. गायज, बाबा बरयलो, पुलाव केलो न्हू तेका बरयलो आनी चिकन तोवपा दवरलोलें आनी बाबा पुलाव करपा दवरलो तेन्ना सिलिंडरू गेलो आनी रिफील आहलोलें, रिफील काबार जालोलें. आनी आयज थर्सडे. सो आयज थर्सडे म्हणल्यार चिंतलोलें आयज बूक करतलें आनी सॅटर्डे येता हिंगा. थर्सडेचें बूक करपा जाय. मागीर मागीर कितें करता? मागीर फिसा 12:30 जालोलीं. मागीर सांगलें, तूं मातसो घेवन यो म्हणलें. तो घेवन येता म्हणलें. मादर इन लॉ तेचेर गॅसीचेर तेन मागीर बाबागे पुलाव केलो आनी चिकन तोवपा दवरलो न्हू तें, तेन तोवलें चिकन आनी लेपो तोवल्यो आनी भाजी दवरलोली न्हू त्यो शिजोवंकू नासल्यो. सो तेज गॅसीचेर सगळें तेन केलें. तें म्हणल्यार एक घेवन बसलें, मागीर एसी गोय आनी मागीर हेका बरयलो. जालें चिकन आनी पुलाव बरयलो. तो न्हिदे येयला हा, तेका न्हिदायता. एसी आमी, सो तेका न्हिदायता. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. एशी जायी, गरम जात न्हू, एसी वयताय. टाटा शी, मागीर मेळटा, मागीर मेळटा. ओके, हाल घार वचपाची आमी. घार वयतली. परवा पापा बड्डे ना? बाबा, पापाचे बड्डे ना बाय? गो होम ना तुका हावज गोईंग. सो हाल घार वयतली. परवा डॅडीगे बड्डे. सो व्हडलेशें कांय स्पेशल कशें कांयच प्लॅन करूं ना. धाकटो असो सेलेब्रेट करतली बड्डे, तुमचे कडेन शेअर करतली. ओके, मागीर मेळटा. तेका न्हिदायत मातसो. कितें जालें? म्हाका सांगता तात कर आपल्या बरोबर. तेका लायला आनी जालें 2.5. आं, ओके मेके. आयज आमी येयले बिचीर. हिंगा फर्स्ट टायम पावलो हांव हेचे बिचीचेर. लोक कितू लोक सगळे. बीच के बीच, बीच के बीच, बीच के गो. मातयेचेर न्हू माती सारकी हें कशें पीठ कशें. सो हें कशें मोव मोव. अदरवायज रेंव आमगे मातशी हें कशी आसत न्हू डिफरंट. ही सामकें पीठ कशें धवें धवें दुसरे भाशेचे. तेशी चार लोक भरलो आहा. हेशी लोक भरलो आहा. बाबज हेडसा दर्या रफ आहा. पांय भरून. Dena, कुकू कुकू. ती भुरगीं आहा थिंगा डॉक्टर बाबा आहा तेक चोयता. दर्या रफ आहा सारको. दुसरी धाकटी धाकटी जाताय भितर वयताय. न्हू बारीक बारीक जाताय त्यो. काडले हांवें दोन काडले दाखोवपा तुमकां. धाकटी धाकटी खूब आहाय. धाकटे धाकटे भितर वयताय ते आतां. सोडटो तेंकां उदकान परतून. शो पुरो मेफी चलया म्हाजी वानू. त्यानं चिकन विंग्स गेल्या मॅफीन. सो चिकन विंग्स कोरता रेसिपी ते गेल्या हांव दुसरे पाटी शेअर करतलें. तर मॅफी आमकां पावोवन परतून भायर सरला आनी अशें देन आहा. ओके आमी चिकन विंग्स करता फास्ट फास्ट. लसूण लावन दवरला कांदो कातरता आनी तो थंय भोंवता काडून. बाबा से हॅपी बर्थडे से. Happy birthday Denu. Happy birthday Denu. Happy birthday Denu. Kaka lagi. May the good Lord bless you. Happy birthday dear Dena. Happy birthday to you. The good Lord bless Dena. Say, say, happy birthday, say. Guys आज जाल्यार राती कडेन 8:30 आनी हांव आतां भायर येयला. केला विंग्स केले, चिकन विंग्स केला. आनी सकाळीं सिलिंडर हाडलो न्हू तो सकाळीं हाडलो तेन्ना लीक जावपा लागलो. म्हणल्यार ऑन करता न्हू लीक जातालो. मागीर करून करून मागीर आपुणूच सारको जालो आनी मागीर हांवें कांय रांदूं ना तेगेर. जालें म्हणून हांवें कांय करूं मागीर गरज पडना. आतां हांव चिकन विंग्स करूंक गेलें लीक जावपा लागलो आनी बाबा एक्सायटेड जालो. तेका तो सूं सूं करून आवाज येता न्हू सूं सूं करता तो धांवन येवपा लागलो आनी मागीर फी नासलेलो. धांवन येवपा लागलो सूं सूं करता तेजेर. आतां ऑफ करून दवरला आनी कुडको धांपून दवरला. आनी मॅफीक सांगिल्लें फाल्यां कोणाकूय आपय म्हणून मातसो ते लिकेजा लागून. आतां ते सद्या तेच गॅसीचेर मातशें रांदिता. चिकन विंग्स करून दवरल्या आनी जेवण तापयता तेच गॅसीचेर. आतां पापा दितो दवरला आनी हांव आतां भायर येयला कचऱ्या उजो घालपाक. मातशें बिचीर गेली बिचीर गेलोली म्हणल्यार आमी नुस्त्याक गेलोली. नुस्तें कितें बरें मेळटा काय म्हणून. नुस्तें मेळना बिचीर ह्या टायमार मेळटा न्हू सांजच्या टायमाचेर फ्रेश नुस्तें. सो तेका लागून थिंग गेलोली. आतां कसो कचरो उजो घालता आनी तुमकां हालच्या ब्लॉगां मेळटा. ओके हो ब्लॉग हिंगा काबार करता. मिरची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye guys, see you next vlog.